गोंयान शिगम्याच्या उमेदीन गोंयकार आसात। दर एका वाठारान शिगम्याचे धोल वाजतात। हे वेळार लोककृतींचो आस्पाव पळोवपाक मेळटा। काणकोण वाठारान शिगम्याक सादर करपाक आपले खाशेले अशे रोमाट नासले। काणकोणच्या बायलांनी एक इतिहासीक पावल उबारला। बायलांचो एक रोमटा खातीर पंगड तयार केला। या वर्साच्या शिगम्याक हो पयलो खेपे सादर जावपी बायलांचे रोमाट दाखयता आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकार। पळयात। काणकोण तालुक्यातल्या वेगवेगळ्या गावांनी जर पळयले शिगमोत्सवाच्या वेळाचेर मांडाचेर खास करून वेगवेगळ्या तरेचे कलाविष्कार आमकां पळोवपाक मेळटा। शासकीय शिगमो म्हणटा त्या वेळाचेर ह्या शासकीय शिगम्याक रोमटामेळ हो सामकोच म्हत्वाकांक्षी एक उपक्रम ठरता। आनीक हो उपक्रम काणकोण तालुक्यांत नाशिल्ल्या कारणान जेन्ना जेन्ना काणकोणाक शिगमोत्सव जाता, खास करून शासकीय शिगमो जाता त्या वेळाचेर भायलेच रोमटामेळ हांगासर नाचतात। अशा वेळाचेर आमी खंय तरी काणकोणकार कमी आसा ही भावना दर एक काणकोणकारा मदीं दिसताच। पूण ही भावना भरून काडपा खातीर किंवा ही खंत भरून काडपा खातीर खास करून काणकोणच्या बायलांनी एक इतिहासीक पावल उचलला आनी काणकोणाक आतां येणाऱ्या शिगम्याक रोमटामेळ नाचतलो ह्या ताकदीचेर तांच्यांनी गेले 1.5 म्हयन्या साकून रोमटामेळाची प्रॅक्टीस करून एक वेगळ्या तरेचो रोमटामेळ काणकोणाक घडोवन हाडला आनी तो ह्या वर्साक पहिल्याच फावटी काणकोण तालुक्यातल्या शासकीय शिगम्याक ताचें पदार्पण जातलें। झिरोतल्यान आमचे स्टार्ट जाला। आमची पयलीं आमी केन्ना ढोलाक बडी म्हण ती मारला नासली आनी हांगा येवन आमच्या ट्रेनरान आमकां इतलें बरें ट्रेन केला की आमी आतां आमचेर आतां कॉन्फिडन्स आयलो की आमी कितें तरी आतां करपाक शकता। आनी असो आतां इतले दीस आमची प्रॅक्टीस जाली, 1.5 म्हयन्याची प्रॅक्टीस आमी झिरोतल्यान स्टार्ट करून आमी दिसता मातशें लेवलाचेर पावला आनी आमी बरी वाजयता अशें आमकां दिसता। कित्याक कॉन्फिडन्सूय बी तितलो गेन जाल्लो आसा आमचो। 142 सुमार बायलां आसा। काणकोणाक तुमी आतां सगळ्यान पयलीं ह्या वर्साक रोमटामेळ सुरू केला। कशें कितें विचार आयलो तुमकां रोमटामेळ करपाचो? काणकोणा म्हळ्यार आमी वयता सगळ्या वयतना पळयताली कितें बायलो सुद्दां रोमटामेळा पार्टिसिपेट जाताली। पण आमगे काणकोणचो एक रोमटामेळ बायलाचो अशें नासलें म्हणटकीर आमकां दिसलें कितें आमी एक बायलो सगळे कामां आतां फुडें आसात आनी ह्याच कामां आमी कितें फाटीं रावया म्हणून आमी कितें केलें सगळ्यांनी हांव शुभांगी अशीं खुबशीं बायलां आमी एकटेन जालीं आनीक अशें ठरयलें की आमी एक रोमटामेळ करया म्हणून। कित्याक बायलां मुखार काडपाक होच एक हें आसा। कित्याक काणकोणा अशें आमचे बायलो फुडें सरना रोमटामेळा लागून तशें म्हणून हांवें मागीर म्हणलें चल फुडें सरया। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी शिवानी सांगेलकार।